When I became an MLA, I looked at things in one perspective. हांव चिंतालो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आसा आनी हांव जाणा आशिल्लो की आमचे पोंबरुपा झोरी आसा ती भरपूर फेमस फकत गोंयांत न्ही इंटरनॅशनली. लोक येताले हिंगा, ट्युरिस्ट येताले, फॉरेनर येताले न्हांवपाक नाजाल्यार बेश्टे बसपाक. आनी ल्हान आशिल्लो तेन्ना हांव म्हाका उगडास आहा 1980-81 तेन्ना हांव मुगे फिएट गाडी घेवन येयल्लो ते रस्ते बारीक बारीक रस्त्यान येयल्लो आनी झोरिको आयल्लो एक टायम पास करपाक म्हूण मुगे ग्रेट ग्रँडमदराची आवय पोंबुर्पा गांवाची तें मुगे कनेक्शन आसा हिंगा. तेंचें घर इगोर्जे सायडीन पण मागीर ते सगळे गेले पुर्तुगाला आनी कितें जालें तें मेळना. हांव चड खबर घेवपाक गेल ना नाल्यार चिंतले हांव वांट्याक येयलो म्हूण हांव जाणा ते हिंगाचे म्हूण. देखून म्हाका एक स्पेशल कनेक्शन आशिल्लो आनी हांवें म्हणलां आमी गांवाचें कितें करपा आहा तें करया. हांव नेणा पोंबुर्पा गांव कित्याक फाटीं आशिल्लो. पयलीं हांवें काम घेयलें तुमचो रस्तो मोसंडीचो करपाक आनी एक सांगता तुमकां कितले लोकांनी नाल्ल फोडले ते. हांवें एक नाल्ल फोडला आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां तुका ब्लॅकलिस्ट करता तूं काम करना जाल्यार. काम केलें आनी फुडें आमी पासून आनी डेव्हलपमेंट करपा आहा थिंगा मोसंडीचें आनी कितें काम आहा तें हांव करून घेतलो तुमचें. पूण तुमी आयकलां आसतलें हांव असेंब्लीन पासून उलयलां आनी ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक सांगलां आमी चिंतपाक जाय गोवा बियॉन्ड बिचीस आनी तेणे पासून तो स्लोगन काडला गोवा बियॉन्ड बिचीस. सो हिंटरलँड टुरिजम म्हणलें भितरल्यान फकत पयस न्ही वालपय सांगे तेसो असलें न्ही आमगे पासून हिंटरलँड जाता कित्याक तुमी जाणात कोस्टल लायन ते भरपूर टुरिजम येता आनी नॉन कोस्टल लायन आमी इंग्लीश फ्रेज आहा ऑफ द बीटन ट्रॅक म्हूण आसा पण लोक वचना थिंगा आमी ते प्रमोट करपा जाय. आमी प्रमोट केलें जाल्यार आमचे लोकल इकॉनॉमी वाडटा. आमचे लोकल कोण आसात ते कितें बांबू पांटले करतात नाजाल्यार बिस्कूट कितें करतात नाजाल्यार कसले धाकले धाकले वस्तू करतात तेश करून विकू जाता. आनी आमचे लोकल थर्ड पार्टी आमी टुरिजम म्हणटात तेन्ना आमच्यान कसले फंक्शन करून ते टुरिस्टाक जेवण कोणागे घरा एक व्हडलें हॉटेल न्ही व्हडलें घर नाका एक बारीक घरा पासून वयली जाल्यार 2-3 घरां स्प्रेड केलें जाल्यार जेवण दिलें जाल्यार तेंकाय इन्कम येता लोकांकूय चान्स मेळटा सर्वीस करपाक आनी तेंकाय उगडास येता. असलें बरें जेवण आशिल्लें आमी गोंयकाराचे घरान वचून आमी जेवले म्हूण आनी तो एक एक्सपिरियन्स आसता तो आमचो वेगळो. हांव एक सांगता तुमकां हांव केन्ना वयत जाल्यार हांव सद्दां खंय भायर गेले जाल्यार हांव शीत कडी जेवता. हांव आमचे गोंयकार जाल्यार हांव पयलीं सांगता तुगे घरा येतलो म्हाका हॉटेलां व्हर नाका कित्याक म्हाका शीत कडी जाय. म्हाका तें चिकन फ्रायड रायस आनी मागीर फ्रायड चिकन आनी तूं लंडनाक गेले जाल्यार तुका पाबां व्हरतात आनी पाबाक कितें दितात फिश एंड चिप्स म्हूण तें फ्रायड फिश आनी आमगे पोटेटो चिप्स आमी कितें वयतले थिंगा खावपाक म्हण तेंगे तें थिंगा आनी आमी कितें दुसऱ्या गांवांचे जेवण सर्वी करपाचें आमचे फिश करी रायस आमी सर्वी करपाचें. 1961 आसून आमचे पार्ट ऑफ इंडिया जालें तेन्ना आनी आमी फुडें टुरिजम आशिल्लो तेन्ना ट्युरिस्ट येताले हॉटेल नाशिल्ले लोकांगे घरान नुस्तेकारांगे घरान रावताले ते रुमान रावताले आनी कितें जेवताले ते व्हडले व्हडले पंजाबी फूड आनी हरियाणी फूड आनी थाय फूड कांय जेवण आसले. आमचे शीत कडी जेवताले आनी नुस्तें खाताले आनी वयताले म्हणटाले दीस इज व्हेरी नायस म्हण. सो अशें करून आमगे टुरिजम वाडलो लोक येवपाक लागलो आनी मागीर आमी पासून मॉडिफाय करपाक लागली तेंका जाय तें करया म्हण अशें करून न्ही आनी तसो टुरिजम एक्सेप्ट करना. तुका जाय जाल्यार तुगे गांवाचें जेवण जेवपाक थिंगाच रावता. तूं हिंगा येत जाल्यार
आमगे जेवण जेवतो आनी आमगे कल्चर कितें तें तूं पळय. सो हांव मातशें एक सेल्फीश जाता पूण आमगे गोंयकाराचे अस्मिता आहा तें कितकोन लोकांक दाखोवपाक आमचे कितकोन दवरपाक आमी आमचे हें आहा तें विकपाचें न्ही. आमी केले जाल्यार आनी टफ रावले जाल्यार बरें जाता. आनी 2023 मे म्हाका दिसता डेट एक्झॅक्टली 14 मे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक हो डेट फिक्स करून आनी ते काडलेलो हिंगा विजीट मारलेलो आनी तेणें रोखडें सांगलें वयर हे जोरीची आनी हे सेट सगळे कंडिशन बरो ना. आमचे नोळे पासून भायर सरतले, लोक पडले हिंगा, लोकांक मार जाला, थोड्यांक इंजरी जाले आनी भुरगे पासून फेट्टाले तांकां पासून तोपले. सो हांवें म्हणलें बेगीन अर्जन्सी आहा आमचें काम करपाक. आनी हांव खूश आहा की मिनिस्टर आयलो आनी डायरेक्शन दिलें की असले हे आमी रोखडे एक ब्लू प्रिंट घालया. आनी हांव ऑफिसरांक पासून देव बरें कर म्हणटा कित्याक ते कॉन्स्टंटली इन टच आशिल्ले म्हजे कडेन, दाखयताले प्लॅन, अप्रूव करताले, आयले परत हिंगा सायटीर आनी सगळे परत व्हेरिफिकेशन करून फायनली प्लॅन पास जालो. म्हूण तुमी जाणात सद्दां कसलो प्रोजेक्ट आहा तेन्ना इवन बारीक रस्त्याचें काम करपाक टायम वता, फायनान्शियल अप्रुवल हाडपाक. म्हूण नॉन कावंटींग स्वदेश दर्शन 2.0 थिंगा प्रोजेक्ट आहा केंद्रीय सरकाराचे थिंगा तो ते भितर गायलो. हांवें परत असेंब्लीन जाल्ले कित्याक लोक म्हाका विचारतालो सर तुमचे व्हडले हें जालें हें कितें बेश्टें दाखोवपाक लोकांक. हांवें ताका सांगलो लोक विचारता देखून हांव तुका क्वेश्चन विचारूं वयता आनी क्वेश्चन म्हाका उत्तर जाय आसलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. आनी तेणें सांगलां अप्रूव जाला आमी कोतले आनी आयज जे आमी आहात थिंगा फावंडेशन स्टोन घालपाक तुमकां सगळ्यांक हांव एमडीक सांगता मातशें ते प्लॅन म्हाका धाड म्हूण तुमकां हांव सर्क्युलेट करतलो वॉट्सॅपाक. तुमकां पटले कितें येतले ते सगळे आनी आमचे फकत आमचे लोकांक न्ही म्हूण सगळे गोंयकाराक आनी ट्युरिस्टाक हें बरें पडटलें. हांवें पासून आयकलें कितें हें जोरी तुमी जाणात इगोर्जीची बाट आशिल्ले पयले मागीर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान वयले ते म्हूण 1915 एक पिंटो फॅमिली 2 भावान हें काम केल्लें हिंगा आनी तेंचें नांव प्लाकाचे पासून आहा फाटल्यान. तेजे आतां थोडे दीस फाटीं कोणी फेसबुकान घायले तेगे सोयरे म्हूण कोणी कॅप्टन आहा बोटीर आनी हांवें कनेक्ट केलें ते कडेन आनी ताका सांगलेलें आमी करूं वयतात तो बरो खूश जालो. पूण हांव एक रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक. आतां कितें प्रोजेक्ट करतात तेन्ना म्हाका एक मातशें भंय आसता की आमचे लोकांक कितें एंट्री फी आसा जाल्यार कित्याक आमचे लोकल गांवचे लोकांक कित्याक सद्या येतात तेन्ना फुकट येतात फुकट वयतात. हांव जाणा तुमकां देस्पेज आसतलो मेंटेनन्स करपाक म्हूण आमचे लोकांक एथलीट एक परमीट सिस्टम नाजाल्यार आयडी दाखयल्या आमचे लोकांक फुकट मेळपाक हांव रिक्वेस्ट करता. कित्याक फायनली आमची गांवांची जोरी आनी कोत्ता आसतना आमच्या गांवांक बेनिफीट पयले आसपाक जाय, दुसऱ्याचे मागीर चिंतूं जाता. पण आमच्या गांवांचे बेनिफीट आहा जाल्यार आमच्या लोकांक येवपाक जाता, आमच्या भुरग्यांक येवपाक जाता, आमचे फॅमिली लोक पासून येवपाक जाता. बरें हांव म्हण हांव कितें फंक्शन करता तेन्ना पार्टी करता तेन्ना फुकट करपाचें ना म्हूण आमी विजीट मारतात जाल्यार आनी न्हावपा येतात जाल्यार मातशें तेजेर तूं लक्ष दवर की आमचे ओपन एंट्री आसपा जाय. रुल्स एंड रेग्युलेशन्स कितून न्हेसपाचें कितें करपाचें नो प्रॉब्लम म्हूण हें फुकट एंट्री येवपाक हांव रिक्वेस्ट करता. आनी तेजे भायर हांव आनी कांय व्हडले डिमांड ना आमचें लोकां पासत हांव चिंतता आनी हांव मागणें करता आनी हें म्हगे 2 उतरां